दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोरयेमाच्या महिन्यांत आमी आसा. कित्याक ह्या महिन्यांत मोरयेमायेक आमी कितले मान करता. ल्हानतावन आजन पर्यंत त्या मोरयेमायेचो व्हरतो मोग आमकां आसा. आनी तो मोग ह्या दिसांनी तुमी पळयलो जाल्यार एकेका मोरयेमाच्या श्रायनांत कितलोसो लोक वचोन प्रत्येक तरान आमी पळयले वेलांकणी. आनी वेलांकणींत अशें आतां तें परब आचरण चलता आनी सगळे थंयचो संभ्रम पळयतना हारी लोक वेता. कित्याक मोरयेमायेच्या मोगार जायते जाण पडल्यात. आर्च बिशप फुलटन जेशीन मोरयेमायेचो व्हरतो मोग केल्लो. बिसायब अमेरिकाचो तो. आनी मोरयेमायेचो व्हरतो मोग ताका काजारी जोड्यांचो व्हरतो मोग, तरणाट्यांचो व्हरतो मोग ताका. आनी असलो मोग आसतना तो एक दीस आपल्या कोंत काणून ताच्या वेरांडांत ताणें रावच्या घरांत बसकेल वता आसतना तेच म्हणून वंत आसता. आनी ताच्या वळखी सगलो प्रोटेस्टंट चर्को ताका मेळोंक म्हण येता आसतना तो विचारता, पिसायबनो तुमी कितें करनासात? तो म्हणटा, हांव तेर्स म्हणून आसा, मोरयेमायेचो तेर्स हांव मागोन आसा. नेसा आसा तो म्हणा लागलो, तुमी कातोलीक आसंत, तुमी कातोलीक कालें करतल्यात, फकत तेर्स मागतल्यात, सांगिल्ल्यांत तुमी सांगतल्यात, हांव तुमकां पातयना म्हणा लागलो. बिसायब रागार जावना. बिसायब इल्लो ओगेत रावलो आनी म्हणा लागलो, ओय गे तूं म्हाका पातयना गे म्हणलें. आनी अशें आसता ताचे उलयता आसतना ताचे बगलेक एक चली आसली आनी तो म्हणा लागलो, हें कोण? हें म्हजें गर्लफ्रेंड. अरे तुका गर्लफ्रेंड आसा? वय हें म्हजें गर्लफ्रेंड. तूं असो मोग करताय? वय बिसायबानो, गर्लफ्रेंडाचो व्हरतो मोग करता हांव, जायते मोगाचें न्हय म्हाका. ह्या वेळार बिसायब ताका विचार लागलो, तूं तसो मोग करताय म्हूण ताका कशें सांगताय? तो म्हणलो, तें कालें बिसायबानो, तें बारी सुलाब, ताका हांव आय लव यू म्हणटा. आनी अशें म्हणटा बिसायब विचारलो, कितले पटी तूं आय लव यू म्हणटाय ताका? आनी तो म्हणा लागलो, थोडे पटी 100 पटी, आनी की थोडे पटी हांव 200 मेळ्ळें उतरांक आय लव यू आय लव यू आय लव यू. आनी ह्या वेळार बिसायब म्हणा लागलो, चलये ह्या चेड्या पातये नाका, वो तुजो बॉयफ्रेंड आसा पळय हाका पातये नाका. हाका राग आयलो. बिसायब तशें म्हणटात. तो म्हणलो, कित्याक पातयो नजो? बिसायब म्हणा लागलो, तूं सांगिल्ल्यान तर सांगताय, 100 पटी सांगताय, 200 पटी सांगताय, कितें ना सांगिल्ल्यान सांगता? आय लव यू म्हणटा, आय लव यू म्हणटा का सांगताय तूं? 100 पटी सांगलें काय तुवें आनी 200 पटी सांगता म्हणा लागलोय. ताका तो म्हणा लागलो, तें हांवें कित्याक सांगचें म्हळ्यार ताका न्हीद जावन कळीत जावं दी, हांव तसो मस्त मोग करता, त्या खातीर हांवें नंबर इन्क्रीज करचें. हर एक फुडें हांव नंबर इन्क्रीज करता आसतना कितें जाता? हर एक फुडें हांव नंबर इन्क्रीज करता आसतना ताका कळीत जाता, हो म्हजो मोग करता, हो म्हजो मोग करता. आनी ह्या खातीर तो म्हणा लागलो, म्हजो सट्टीक मोग ताका दाखोवच्याक हांव थोडे फुडें 300 पटी आय लव यू म्हणलें आसा. तर बिसायब म्हणा लागलो, तूं आतां तुज्या तोंडान म्हणा लागलोय, हांव हेल मेरी होली मेरी म्हणटा आसतना तुमी सांगिल्ल्यान सांगतात, तुमी सांगिल्ल्यान सांगतात, हांव तर एका दिसाक 50 पटी सांगता म्हण चिंत्या, तूं 200 300 400 पटी सांगताय, तर तुका पातयोंकूच नजो. ताका तो म्हणा लागलो, तशें न्हय तें, तसो मोग करता म्हण. तर बिसायब म्हणा लागलो, तूं कसो तुज्या गर्लफ्रेंडाचो मोग करताय तशें हांव म्हज्या आवयचो मोरयेमायेचो मोग करता, मोरयेमायेचो मोग करता. त्या जाणा त्या तरणाट्याक कळीत जालें, सायबानो माफ करा, हांवें चिंतूंक ना, हांव कितेंय उलयलो, चुकोन उलयलो, म्हाका माफ करा, म्हाका मोरयेचो मोग आसा. म्हाकाय मोरयेक कितें म्हण आतां कळीत जालें, तुमकां ती आवयचो इतलो मोग पळोवन म्हाकाय त्या मोरयेचो मोग उपजला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजे भाव भयणीनो, जायते फावटी आमी
मोरयेच्या मोगांत पडता पूण मोरी जियेले बरी आमकां जियोंक बारीक कश्ट मारतात. सेंट लुईस माउंटफोर्ट मोरयेमाचे शेगूण वर्णिता. ताणें मोरयेमाचे 10 शेगूण वर्णिल्ले आसात. तातूंत हांव आज 3 शेगूण तुमच्या मुखार दवरता. हे 3 शेगूण आमकां भोव अपुरबायचे उरले, भोव अपुरबायचेत, पूण सगळे सांगूंक गेलो ताका जायतो वेळ जाय पडटलो. तर 3 शेगूण हांव तुमच्या मुखार दवरता. पयलो शेगूण जावन आसा मोरयेमायचो कंटिन्युअस प्रेयर, निरंतर तिचे मागणे कोणा सांगता? ती मागणे करताली आपल्या देवा सांगता. देवाक तिचे मागणे मेस्वा सारकें तिचे मागणे जावन आसले. देवाक मात्र मानवोवच्याक मेस्सोवच्याक ती पेसारताली, शिवाय मनशाक समा सारकें जिवन जियोंक तिणें तें पळयल्लें ना. कित्याक तिका कळीत आसलें मनशाक समा सारकें जिवन जियोन आमी संपूर्ण ताका समा सारकें जिवन ताका मेस्सोवचें बरें कर, कांयच फायदो ना. आमी मेस्सोवची जिणी जिये जाय देवा मुखार. आनी अशें आसता ती मागताली, हर एक फावटी मागताली. आनी आमी पळयलें जाल्यार तिचें स्तुतिगान, म्हजो आत्मो सर्वेस्परची वडवी घाता आनी म्हज्या थारो खातें उल्हासता. म्हळ्यार म्हजो जीव म्हज्या थारो खातें उल्हासता, सर्वेस्परची वडवी घाता. कित्याक वडवी घाता? महान तो जावन आसा, महान. तें मात न्हय, मोरी माय हर एक फावटी तिच्या जिवनांत तुमी पळयलें जाल्यार केन्नाच तिणें एक फावटी सयत कांयच कंप्लेन केल्लें ना. तिका कश्ट नासले म्हूण न्ही, तिका जायते कश्ट आशिल्ले. पयल्यान पयलें देवाचो संदेश येतानांत ती घाबरली, जाल्यार उपरांत धैर्यान भरली. प्रासूत जावचो वेळ येताना कानिस्मारी काडून गेल्ली नाजरेताक, आनी थंय जावन फाटी येताना ती दूख आयली तिका प्रासूत जावच्याक एक जाग वसयत तिका मेळ्ळो ना. तिणें वचचें पडलें गोरवांच्या खावणेक. कित्याक त्या वेळार तिणें सांगितलें आसलें, तुज्या पुताक हांव वोवन आसा म्हज्या गर्भांत, आतां प्रासूत जावंक सयत म्हाका जागो दिनाय गे, तुवें तो जागो तयार करूं नाय गे म्हणून देवाक सवाल घालयता. पूण ना, गेली आनी थंय आपल्या बाळाक प्रसूत जाली गोरवांच्या मोद्या घाते खावणेर. उपरांत तुमी पळयत जाल्यार त्या वेळार तिणें कांयच एक कंप्लेंट देव विशयान केलें ना. उपरांत भुरगो ल्हान आसतना इजिप्ताक पालायन कितले किलोमिटर, अरावंड 700 किलोमिटर राती, त्या काळक्या राती तुजो एक संदेश येयलो, बाळकाक आनी मोरयेक घे आनी पळापळ घे. कित्याक हेरोद नेण्ट्या भुरग्यांक एरक्या भुरग्यांक मार नासा आनी तांच्या सांगता जेजू तो मारतालो. ह्या खातीर कितलेय इनोसंट भुरग्यांचे संहार त्या हेरोदा मारिपास जाल्लो. पूण मोरी माय त्याच काळक्या राती त्या गोड्यार बसून सांगता गेली. पूण तिणें कांय सांगूंक ना. कित्याक तुज्या पुताक अशें करताय, तुज्या पुताची राखूल करूंक तुका जायना गी म्हूण एक दीस सयत तिणें विचारलें ना, सवाल करूं ना. परत तोच भुरगो खंय त्या देवळांत तो भायर पडलो म्हणटा आमी. आनी मोरी माय आनी जुजे जायते पयलीं आयिल्लीं. आनी एकादा वेळा आमचो एक भुरगो भायर पडलो आनी आमकां मेळो ना म्हूण जाल्लें जाल्यार कितें करताली, आवय बापायक कितले जोर करताली. बापूय आवय केले झगडटे आसली, तुका पळोवंक जावना, म्हाका पळोवंक जावना, म्हाका पळोवंक जावना, तुका पळोवंक जावना. पूण मोरी माय आनी जुजे फाटीं गेलीं. 1.5 दीसभर तांणी सदलें आनी उपरांत मेळ्ळें. जाल्यार मोरी माय म्हणा लागली, पुता हांव आनी तुजो बापूय तुका सोदून आसा, तुका सोदून आसा. तें कळीत ना गे, म्हज्या बापाची हांवें खुशी करूंक हांव म्हणा लागलो जेजू. मोरी माय ओगेच रावली. पळय एक आवय त्या नेण्ट्या 12 वर्साच्या भुरग्यां म्हळ्यार तूं कळीत ना गे, म्हज्या बापाची हांवें खुशी करूंक आसा म्हणून. आनी ह्या वेळा मोरी माय कांयच पुरपुरो ना, कांयच एक सवाल करूं ना, कितेंच तिणें जुजेक सांगोंक ना. त्याच प्रमाणे उपरांत मोरी माय कितले कश्टाली, त्याच कुर्सा म्हणीत रावली. पूण मोरी माय सांगो ना,
म्हज्या पुताक अशें तुवें कित्याक केलें. मोरयेमायच्या जिवनांत एकच एक कंप्लेन आमी पळोवंक मेळना मोगाचेर, आनी ती जावन आसा माकोणेची जिणी. मोरयेमायच्या जिवनांत ती एक वायट शब्द तिणें उलयल्लो आमकां पळोवंक मेळना, ती जावन आसा माकोणेची जिणी. मोरयेमायच्या जिवनांत एकतल्या कोणा वयर तिणें अपराध मांडलो ना, ती जावन आसा मोरयेमायची माकोणेची जिणी. मोरयेमायच्या जिवनांत कोणागेर रागार तिणें कांय उलयलें ना, ती जावन आसा मोरयेमायची मागण्याची जिणी, माकोणेची जिणी. तर माकोणी आमचें तें आसा जाय, देवाच्या पवित्र आत्म्याची माकोणें आमकां जाय. तर आमी हेरांचे विशयान अपराध म्हणचे, हेरांचे गॉसिप करचें, हेरांक वायट शब्दान उलोवचें, आमी मेळे शब्द उलोवचे. त्याच प्रमाणे आनी एक आमी पळोवंक गेले हांव जाल्यार आमी जाय तेजान फुटफुरता, कंप्लेन करता, नेगेटीव उलयता. पळयता मोगाच्या न्हू, कित्याक रेतरीक आयिल्ल्या जाग्यांनी सयत बरें जेवण ना म्हूण कंप्लेन. जेवण आसा, अमकां तें दी जालें, आमकां हें दी जालें. रेतेरीक आयिल्ले मनीसत रेतेर अटेंड करचें न्ही, रेतेरी सहाय करचें मनीसत आमकां जेवण आसा तर आमी फकत जेवणा खातीर गेले हांव गे. जेवण जाय गरजेचें, जेवणा खातीर वचत जाल्यार आमी तसो जाल्यार संभ्रमाक वचत जाय. आनी जायते जाणां म्हणलें आसा देवाक आर्गां दिया, इतलें बरें जेवण तुमकां मेळ्ळां न्ही. परकलो युकेस आयिल्लो, तो आपल्या ल्हान 8 वर्साच्या धुवेक तो म्हणा लागलो ती नॉन स्पायसी कावंटर वचून, नॉन स्पायसी कावंटर म्हणजे स्पेशल जेवण, तागेले रेट चड आसता, पूण हें जेवण बरें आसा. आनी तो म्हाका म्हणा लागलो, हांव म्हज्या धुवेक सांगलें हे देवान आमकां दिलां, ह्या जेवणाक आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. मोगाचें न्हीद जावन जेवणाचे वॅल्यू कळचे तर त्या कचऱ्याच्या डब्यांत पळय तें जेवण नातलें, सत्तात कितल्या दिसांचें जेवण तें बेळशेल्लें आनी तें मेळ्ळें तें खातात. त्या दाळा आमी चिंतूंक जाय, आमकां फ्रेश मेळ्ळ्या जेवणाक आमी कितले कुलपां मांडटा, कितलें कुलपां मांडटा आमी आनी कितलें कंप्लेन करता, कितलें पुरपुरता. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, केन्नाच आमी जेवणा वयर पुरपुरचें न्ही. देवान दिलां, देवान दिनातल्या आमी विसरया. देवान आमकां दिलां. मोरी माय हे त्या गुणांची शेगुणांनी भरलेली, त्या देखून एकूच एक शब्द तिणें कोणा विशयान ती वायट उलयल्ली ना. त्या देखून कितें केलें, तिका वर्त्या माकोणेन राखोन व्हेलें. फातक नातलेली ती जाली, एकच एक पातकाचें खत तिचें थंय नातलें. त्या देखून तिका कुडी आत्म्या समेत स्वर्गारोहण देवाचें वर्तें इनाम जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर ह्या वेळा मोरी माय कितें करताली, मोरी मायच्या जिवनांत पळयल्यार मोरी माय सगळें आपल्या काळजान जागोवन दवरताली म्हूण आमकां सांगलां. सगळें आपल्या काळजान जागोवन दवरताली. तर मोरी मायन तें जागोवन दवरिचें जाल्यार मोरी माय थंय कितें आसलें, मोरी माय थंय संवाद आपल्या देवा लागीं आसलो. सर्वेस्परा लागीं ती उलयताली, कंटिन्युअस तिचें उलोवणें सर्वेस्परा लागीं. आनी तेंच जालें मागणें. तें मागणें म्हळ्यार तांचें उलोवणें संभाशणांत एक मागणें जावन आसलें. त्या खातीर आमकां कितें आपयलां, टू स्ट्रेटन अवर रिलेशनशीप. आमी खंयच्याय रेतेरीक वता, ह्या आराधनाक वता, ह्या नव्यान वता, आमी थंय वचून म्हाका तें जाय हें जाय म्हणच्या न्ही, टू स्ट्रेटन अवर रिलेशनशीप एंड टू कम वेरी क्लोज टू द लॉर्ड. देवाक लागीं सरच्या खातीर आमकां. आनी मोरये मायेन तितलेंच केलें, तिचें संभाशण सर्वेस्परा लागीं. त्या देखून ती कोणा विशयान कितें सांगोना, सर्वेस्परा विशयान तिणें एकच एक तक्रार कांय उखल्लें ना. ती कंटिन्यू निरंतर तिचें मागणें म्हणटा आमी, निरंतर तिचें संभाशण सर्वेस्परा लागीं. आमी निरंतर मागण्या करूंक आसा मोगाचें न्हू. जायतीं जाणां आमकां कळीत ना, आमी मागण्याक म्हण इल्लो वेळ दवरचो, उरल्या टायमार आमी खंय वता, उरल्या टायमार आमकां जायते नाका जाल्यार राटोवळी आसात मोतीन ना. हर एक घडये जांग पुरो तो बायकार बसलोय, जांग पुरो तुज्या कारार बसलोय, जांग पुरो बसार बसलोय, तुजें पैण चलोवन आसा, हर एका वेळा माग, हर एका वेळा माग. त्या खातीर आमी म्हणटा नामान मोरये म्हणलें मागणें आमी पावरफुली मागता आसतना जेवसार पळापळ घेता.
तुज्या मोतीक नेगेटिव्हली तो अटॅक करता आनी ताका अटॅक करूंक आमचें परमिशन नाका. पूण केन्ना आमी तेच कोंताच्या मणये तेर्स आमी मागतना त्या मापान आमचें थंय बदलावण जाता. निरंतर आमी मागण्यांत आसूंक जाय. मोरी माय मात्र न्ही, हर एकले आमी निरंतर त्या देवाचो स्पिरीट आमचें थंय आसूंक जाय. त्या देखून महात्मा गांधी कितल्या पुरवायतारा म्हणटा बळे, सेल्फ रियलायझेशन इज गॉड रियलायझेशन. तुज्या काळजा मनांत तुका कितें जाता म्हणून कळीत आसा जाल्यार आनी त्या प्रमाणे तूं देवाक चिंतू जे म्हणून तुका कळीत आसा, सेल्फ रियलायझेशन तुज्या जिवनान कितें तुका तुज्या व्यक्तित्वांत रियलायज जाता की भितर, तेंच गॉड रियलायझेशन. बरें तुवें चिंतूंक जाय, बरें तुवें करूंक जाय आनी बरें तुज्या परत्या जिवनान मुंदरसून व्हरूंक जाय. आनी असलें जिवन देव आमकां दिता. आनी मोरयेमायन हें बऱ्या तरान कंटिन्युअस प्रेयर कर ती मुखार गेल्ली. दुसरें, द प्रेजन्स ऑफ क्रायस्ट तिचें थंय केदाळ आसलें. ताका आमी कितें म्हणटा, दुसरो तिचो सेगूण आंजाळ तिचे मुखामण. पळया मोरयेमायचें खंय वचून पळया तुवें आंजाळ मुखामळ. आनी तें आंजाळ मुखामळ पळयतना इतले एक दादोसकाय भक्ता की मोरयेमाया लागीं दिंबी घालून मागता. जायते फुडें आमच्या कालमाडच्या वेलांकणींत पुनशेताक वेता रेतेर काणगो, आनी थंय वेतना तो एक संतोश आनी पळोवचें लोक त्या मोरयेच्या इमाजे मुखार इतले आपुरबाय तरान दिंबी घाल मागता. एकली पोर म्हणा लागली ती हिंदू आतां क्रिस्ती धर्माक आयल्या आनी त्या वेळार ती म्हाका म्हणा लागली, ह्या वेलांकणी मायान म्हाका सोण घालूं ना फादर. क्रिस्ती बावार्थाच्या गोवान म्हाका सोडलां जाल्यार वेलांकणी मायान म्हाका सोडूं ना. न्हिदा की मेसोलो हांव तिचो बावार्थ. एक क्रिस्तांव जावन त्या मनशान तिका पळोवन घेवना, पूण हिंदू जावन क्रिस्तांव धर्माक ह्या मनशाक पातयेवन आयिल्ली ती म्हणा लागली, हांव केन्नाच फाटी वयची ना. ह्या मनशान म्हाका चीट केला जावंक बरो, हांव केन्ना फाटी वचची ना. म्हणजे मोरये मायन म्हाका सोण घालूं ना, बऱ्या तरान तिणें म्हाका सांबाळ्ळा म्हणा लागली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एंजलीक प्रेजन्स, एंजलीक मुखामळ, अंजाळ मुखामळ. आनी एंजलीक प्रेजन्स म्हळ्यार कालें ती निरंतर जेजू क्रिस्त सांगता आसली. जेजू सांगता आसली. पयलें गर्भान तिणें ताका घेतलें, ताचे उपरांत कितें केलें, ताचे उपरांत तिणें त्यात जेजूक ताचे सांगतात ती आसली. खंय गेल्यार ती ताच्या सांगता आसली. त्या देखून मोरयेचें जिवन पळयत आसतना माथ्याच्या वांजलान जेजून म्हणलें उतरां उडासाक येतात म्हाका. तो कितें म्हणा लागलो, तुमी उपकार पडनातले उतरां उलयलें जडतेच्या दिसा ताचें लेख दिवंक आसतलें. म्हळ्यार उपकार पडनातले उतरां तुमी उलयल्लीं जडतेच्या दिसा ताचें लेख दिवंक आसतलें. त्या देखून आमी चिंतिनाव, आमची माकोणी उगडोवची मात न्ही, आमी लेख दिवंक आसतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया तर कितें जालें, मोरी माय जेजू सांगत आसली आनी त्या देखून जेजूचे वर्ते आजारपण तिचे थंय आसल्या देखून तिच्या मुखामळार तो प्रकाश आसलो. त्या देखून आज हांव कोणा सांगतना उलयतना हांवें म्हळें, जेजू आमच्या जिवनांत आसतना आमचें जिवन प्रकाशीत. जायते फुडें आमी हेणें तेणें वेता हांव पळय दुसऱ्या देवाक पातयेवन, तो बरें करता कोण ना, वो बरें करता कोण ना. आमच्या जेजूची सकत तसो खंयच्याक ना, तें पयलें समजून घेया. आनी त्या खातीर कितें करता आमी, अन्य देवा लागीं वेतना आमची सगळी सोबाय प्रकाश तो कोसलोवन वेता, ती परजळ आमचे थंय कोसलोवन वेता. त्या खातीर मोगाचे भावन आनी भयणीनो, मोरयेमायची देख आमी घेवंक जाय. कसली ती देख वर्त्या मापाची. जेजूक आपल्या पुताक हर एका वेळार द प्रेजन्स ऑफ क्रायस्ट वॉज इन हर. त्या देखून ती दंडळो ना. जायती जाणां आज आमी दंडळटा बावाडटात, बावाडटाच आमकां परते पातयणी ना देवा वयर.
जायते बडे आमी नामके वाचते नांवा खातीर मात्र तसलो एक वर्त बावट आमकां दिसूंक मेळना. त्या देखून कॅथोलिका क्रिस्तांवांक जायते जाण केणचे आसा कसले क्रिस्तांव हांचे जिवन पळय. कित्याक म्हळ्यार आमी जें कितें नुडितन तें नाडे म्हणटा पळय आमी कितें उलयता त्या प्रमाणे जियेल्या बरें तूं उलय तितलेंच त्या प्रमाणे उलयता तुका अधिकार येता. अधिकार कसलो वायट कंडेम करचो. जायतीं जाणां आमी मावून रावता आमकां तें सांगूंक नाका. मोरी माय तशें न्ही. मोरी माय उणेपण आशिल्ल्यान काण घेवन धांवली आपल्या पुता लागीं आनी म्हणा लागली तांकां धाका सोरो उणो आसा. पळया कितें उणें आशिल्लें तिका कळीत जालें आनी तें कळीत आसलें तिच्या पुताचें हजारपण खंडीत जावन तें अजाप करतालें. तिका पातयेणी आसली तितलें ती ताका वळखली. तसो वेळ येवना जाल्यार आवयन विचारल्या खातीर देव बाप कितेंच गुन्या माणसो ना आवयक विधेय जावन चलतालो म्हणल्यार एकच एक कारणा खातीर तें पयलें अजाप काना शारांत ताणें केलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. काना शाराचें अजाप ताणें करता आसतना वेळ घडी येवना म्हणटा ऑंजलिस्ट. पूण ताणें आपल्या आवयक केन्ना सोडूना. त्या देखून आवयन विचारलें खंडीत जावन दिता म्हजे बारण भयणीनो कित्याक ह्या मरियमाच्या नांवांत आमी मागतना जेवसार थरथरता. फादर रुपास पेरेरा म्हणटालो गे ताका विचारल्या सवालाक बापानो तुमी जायते जेवसार धांवणोचे एक्झॉसिस्ट तुमी जावन आसात एक्झॉसिजम तुमी करतात अशें आसता एकदोळो तो जेवसार तुमच्या मागण्यांत वचना तुमी कितें करतले. फादर रुपास पेरेरा म्हणा लागलो गे इट्स सिंपल. एक भक्तीन नामान मरी हांव मागतालो जेवसार सोण वता. मरियमायेच्या वर्त्या आदारान आमी जियेत आसतना जेवसारान आमकां कितलें नाडल्यार आमी वायट हावेच्या बरी ना. त्या खातीर मरियमाय कशें मरियमाय जेजू सांगता हजारपण ताच्या सागताली गे तशेंच आमी मरियमायचें हजारपण साकोंक जाय. जावंक पुरो एक आपुरबायचें कोंत आमी घालता तें कोंत आसूं दी आमच्या गळ्यांत आसूं दी सुरंगां रावूं दी लज ना. जायत्या जाणांक लज दिसता. हांव केरळ वेता आसतना पळोवन कितल्या जाणांच्या गळ्यांत कोंत आसा मोगाच्यान कळटा ओगे हांव क्रिस्तांव करेक्ट कळटा हांगा पळयत आसता. कोंत पळोवन म्हणनी त्या मनशाची चलन वालन पळयता कळटा कित्याक त्या प्रमाणे तो प्रकाशीत जावन आसा. समयाचेर आमी मरिये सांगता आसल्यार हर एकलो आमी प्रकाशीत जाता. तिसरें आर्डंट चॅरिटी म्हणटा आमी म्हळ्यार स्वयंप्रेरीत सेवा. स्वयंप्रेरीत सेवा मरियमायन एलिझाबेथेक दिल्ली जावन आसा. केन्ना लुकाच्या लुकास पयल्या अध्यायांत तें सांगिल्लें आसा कितें तुजी तीस भयण एलिझाबेथ कितल्या ती गर्भेस्त आसा. लुकास आमकां परत वर्त्या तरान म्हणटा पळया कशें ताणें आमकां दाखोवन दिलां. लुकास पयलो अध्याय 34 to 36 आमी पळयलें जाल्यार हांगा पळया आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायर एक पुता गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हण लेखलेली तेका 6 म्हयनो पळया तेन्ना मरियन म्हळें पळय हांव सरस्वतीची साकार. तिका कळीत जालें एकादा वळा तिची संबंदीन एलिझाबेथ गर्भेस्त जाल्या आनी त्या प्रमाणे देवाची मांडावळ म्हजे वयर चलताली आनी देवाक साध्य म्हणलें कांयच ना म्हणो थंय दाखोव प्रमाणे म्हजे थंय जावं तितल्या देवदूत तिचे सस्सिलो गेलो. म्हज्या भावन आनी भयणीनो जायते बडी आमकां कळीत जायना आमी चिंता कितेंय केल्यार जाता. सोम्याच्या वर्त्या आदारान आमी जिवंक जाय. सोम्याच्या मोगान आमी जिवंक जाय. आनी अशें आसता मरियमाचें तें जिवन पळय आर्डंट चार्ट ती गर्भेस्त आशिल्ली आनी देवपुताची माता एलिझाबेथेन तिच्या लागीं येवची गरज आसली. पूण एक देवाची आवय एलिझाबेथाची गरज समजून थंय गेल्ली जावन आसा. कित्याक ती धांवली
आमी चरित्र पळयलें जाल्यार आमकां अशें कळीत करता एकादो वेळार ती थंय वसनातली जाल्यार एलिझाबेथ इल्ले लजेंत पडटी आसली. कितें लोक म्हणटा काय ह्या म्हातारी गुरवार जाल्या म्हणून कितें केणटा काय म्हणून एक अवसर आसलो तिणें त्या भुरग्याक कान उडोवंचो. भुरग्याक कान उडोवंचो आनी ह्या खातीर ती धांवली तिका धैर्यान बरोवंक नो अबॉर्शन. तुवें जीव काडूंक ना. जीव काडच्या त्या स्थितीक वसांतल्या बरी मरियमायन पळयलें. आज आमी कितलेशे जाणां कितल्या भुरग्यांचो जीव काडटा मोगाचेर पडोवन वचना. तसो अवसर जायतो आमचेर बेसता. कित्याक खंयच्या भुरग्याचो जीव काडूंक आमकां हक्क ना. जीव काडलो जाल्यार आत्मो वाडोवन दुयेता आनी त्या आत्म्यान बोब मारली जाल्यार पुरो आमच्या जिवान कितें मुखार सरतलें. त्या देखून ही मोरी मायतेन धांवून गेली म्हळ्यार तिका धैर्य दिवच्याक बरें देवान तें दिलां. तुका देवाच्या व्हरता कृपेन तुका भुरग्याचें देणें दिलां. आनी त्या देखून मोरी वेता आसतना एलिझाबेथाचे कुशवांत आसलो जुआंव बावतीस संतोशान उडी मारलो. कस जाल्यार व्हरतें बाग देवाच्या मातेन म्हजे लागीं येवचें म्हणा लागली एलिझाबेथ. आनी तशें म्हणटा आसतना मरियमायचे वर्ती सेवा पळयात कितली अपुरबायची ती सेवा तिणें तिका दिली. आनी त्या मारिपात ती वर्त्या तरान आपल्या पुताक तिच्या लागीं व्हरून गेली. आपलो देवपूत त्या जुआंव बावतिस्ता मेळ्ळो. उपरांत संवसार आयले उपरांत जुआंव बावतिस्तान पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप करची ती इस शेळी तुमच्या खातीर देवान धाडून म्हणून ताका बोर दाखोवन दिलें. मात न्ही तो कितें कर लागलो त्या वर्त्या जिवितांत जायते आदार दी लागलो जेजू सांगता आसून जेची वाट ताणें सुरंगर येयली. तर कशें मोरी मायन वचोन एलिझाबेथेक तिका कुमक केल्ली गे आनी गर्भांत असलो बाळ तें सगळें जाणा जालो गे. त्याच प्रमाणे केन्ना जुआंव बावतिस्त हांगा जल्मलो ताणें जेजूची वाट तयार केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. अपुरबायच्या मोंदी बेस्ताक आमी तयारी करता आसतना दुखी साहेबींच्या नव्यान ती आमी भागीदार जाता आसतना मरियमाचे कश्ट आसले वय पूण मरियमाय त्या तरान ते कश्ट पूड करता. कोणा वयरी बदलाम घालिना. कोणाकी ब्लेम ती करिना. कोणाकी अपराध ती मानिना. ताच्या बदलाक ती त्या सर्वेस्परा लागीं त्या तरान संभाशणार पडटा. सगळे सर्वेस्परा समर्पीत करता. हांव आनी तुमी ह्या मरियमाये बरी जावच्याक मरियमायन केल्लें तें वर्तें कार्यां आमच्या मारिपास जावच्याक एकिताणें जावचें ना पूण क्रमेण जातालींच. आनी त्या मरियमायचे ते शेगूण आमच्या जिवान जिवोवच्याक देव आमकां पाव करूं दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. दिव्यवाणी